तुझी चिंतना देवाची न्हय पण मनशांची। भाव भयणींनो, आमच्या जिवितांत जे कितें आमी चिंतताव ते आमचेंच काय देवाचे? ओ देंवचाराचे वो आमचे भोंवतणी जे कितें घडटा ते मनशांचे चिंतना प्रमाणे घडला काय देवाच्या चिंतना प्रमाणे घडला? जे कितें आमकां तयार करून दवरलेले आसा ते आमचे येवजणेन आमी तयार केला काय देवाचे येवजणेन आमकां तयार जाला? हे थोडेशे प्रश्न। वडे जाबाब तांचो सोंपो न्हय, जाबाब आवघड। आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता भाग्यून जाकोब खेरीत भाशेन सोबेन जो वेगळोचार जातालो ताचे विशीं उलयता, आनी हो वेगळोचार तो मानून घेना। असलो वेगळोचार जेजू मुखार उपकारो ना, कित्याक जेजू मुखार आमी सगळीं एक, जावं गिरेस्त जावं गरीब जावं व्हड जावं ल्हान जावं बरीं जानोत न्हेसलोलीं वो पिंजकुरी न्हेसलोलीं। जाल्यार आमी मनशां आमचे नदरेन पळयता तेन्ना दुसरे भाशेन पळयता, आनी आतां आमी धर्मूय पळयता, हांव एक धर्माचो तूं दुसऱ्या धर्माचो, ह्या पासत एकामेकाचेर आमी धर्माच्या नांवान पासून आड उलयता, एकामेकाक धर्माच्या नांवान कडेन पयस करता। कालच्याच दिसाक वो दोन दीस जाले जेन्ना कर्नाटकान ही घडणी घडल्या, सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च हांच्या नांवार ती दोंगुल्ली आसा लिगली रेजिस्टर्ड, पूण तहसीलदार थंयसल्लो येवन म्हणटा तें गव्हर्मेंट लँड, आनी कांयच कोर्ट ऑर्डर बीन दिनासतना येद्दी व्हडली जेजूची इमाज मोडून उडयली, थंयसल्ली स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस जी आसली ती काडून उडयली, आनी आख्खेंच बिल्डींग एके भाशेन रेज टू द ग्रावंड। घडये थंयसल्लो जो कारभार आसा सरकारी कारभार आसा ताणी घडये म्हणलें प्रायड, आमी बरें व्हडलें काम केलें, प्रायड ऑफ कर्नाटका बट इंडियाज शेम। कित्याक आमच्या भारताच्या संविधानान आमकां सगळ्यांक एक सारकी कायदे म्हण मोडटात वो कायदे जरी तर सारके ना जाल्यार ताचेरूय कारवाई जावपाक जाय, कारवाई जायनासतना जरी तर ताचेर कोण तहसीलदार उठ्ठा आनी म्हणटा मोडून उडय कित्याक तें क्रिस्तांवांचें जाल्यार खरेंच इंडियाज शेम। आनी आयज जरी तर असलें घडपाक लागलोलें आसा जाल्यार भाव भयणीनो आमी तयार रावपाक जाय। तयारी कसली? जेजून आपल्या शिसांक विचारलें लोक म्हाका कोण सोदुरतात, आनी जेजू विशीं जायते जाण जायते वस्तू म्हणटात, कित्याक जेजूक जे भाशेन शिकयता जेजू जे भाशेन मिलाग्री करता तें पळोवन जायते जाणांनी जेजूचें बरेंच उलयलें। आदलो एक प्रवादी, कित्याक प्रवाद्यांच्या निभाशेन करपाक जाता, ही पदवी बेस्ती कोणाक मेळो ना, म्हणटच सगळ्यांहून पदवेदार जो प्रवादी आसलो तांचे विशीं ताणें उलयले, एलिजा वो कोण म्हणटा जेरेमियस, कोण म्हणटा जुआव स्नान दातर परतून जिवो जाला, म्हणटच जेजू विशीं जायते जायते भाशेन उलयतात कित्याक ताच्यो कर्ण्यो आनी ताचीं उतरां पळोवन। तूं बी म्हाका कोण सोदुरतात? सगळ्यांच्या नांवान पेद्रू काय बरो जबाब दिता, धाकटो असो जबाब, तूं क्रिस्त। आनी भाव भयणीनो खुर्साचेर जो आमकां दिश्टी पडटा तो आमचो होच क्रिस्त। खुरीस जेन्ना आसा तेन्ना आमी खुरीस एक खुणा कशी पळयता तेन्ना जेजूक त्या खुर्सावेलो आमच्यान काडूंक जायना, कित्याक तो क्रिस्त आनी ह्या क्रिस्तान ह्या खुर्साक पवित्र केला। जाल्यार तूं क्रिस्त म्हणटा तेन्ना रोकडेंच जेजून आपूण क्रिस्त जावन कितें जावपाचें आसा तें सांगलें, धुमाळो। पुरोम याज्ञीक जाणटे धर्मशास्त्री हांणी भायर रावंक जाय, आनी तांणी भायर आयल्या उपरांत तांणी म्हाका जिवेशी मारूंक जाय। हें आयकतांच घडये पेद्रू आनी ताचे बराबर आसलेले शीस ते घडये थटाकले, तांकां घडये शॉक जालो। एके वाटेन आमी म्हणटा तूं क्रिस्त, तूं मेसियस, आनी मेसियस म्हणटा थंयसर पयलोच मेसियाक मेसियसाक जरी तर काडून भायर उडयतात भायर आयतात ताका जिवेशी मारतात जाल्यार आनीक आनीक भरवसो कसलो उरला, आनीक आनीक आमी पळोवपा सारकें कितें उरलां दॅट वी लूक फॉरवर्ड। पूण ताका रोकडेंच आनीक एक वड आसा जाचेर घडये
पेद्रूची आनी शिसांची नदर वचूंक ना. तीन दिसा उपरांत हांव जिवंत जावंक जाय हेंय जेजू शिकयतालो. पूण आमची नदर चडशी जें कितें वायट आसा, जें कितें आमकां त्रास करता, जें कितें आमकां खतऱ्यान घालता ताचेर चड आसता. आनी जें कितें बरें आसा तें आमकां भोव थोडे पावटी दिसती पडटा. आनी तें पळोवपाक भाव भयणी न्हू आमकां ती धाडस जाय, आमकां करेज जाय. ती ना जाल्यार ती आमच्यान पळोवंक जायना. ही निमणी वड जी आसा ती आमच्यान पळोवंक जायना. आनी ह्यो पयल्यो वडी ज्यो आसा त्यो पळोवन पेद्रून बेगीन बेगीन व्हरून जेजूक बोबाट केली. हो जेजूक सांगलें ना अशें तुका जावंक हांव केन्नाच दिवचो ना, हांव मुखार उबो रावतलो, तुका कोण हात लायत जाल्यार हांव पळयतलो म्हणप बरें आसा. जेजू विशीं पेद्रूचो हुस्को, जेजूक सगल्या वेळार सांबाळून दवरूंक वो राखूंक पेद्रू मुखार सरता बरी वस्त. आनी जेजून ताची तोखणाय करपाक जाय आसली. पूण उरफाटेंच आनीक एक पावटी जेजून ताका हीं उतरां म्हणलीं, म्हजे फाटी सर सयताना. पेद्रू जाणें मातशें पयलीं तूं क्रिस्त हें येद्या व्हडल्या भावार्थाचें सत सांगलां. जेजून तें मानूनय घेतलें. पूण रोकडोच जेजू ताका फाटी सर सयताना हेंय म्हणटा. कित्याक? तुजीं चिंतना देवाची न्हय पूण मनशाची. म्हणगे जे कश्ट त्रास येवपाचे आसात ते भोव गरजेचे, ते एकदम गरजेचे आमच्या तारणा पासत. आनी देखूनच जेजू खुर्साचें मरण मरूंक वेता आनी तें मानूनय घेता. जरूय कांय वायट करूंक ना, कसल्याच वायटान सांपडूंक ना, क्रीम आदारूंक ना, खुर्सार मारपा सारकें कसलेंच कारणूय ना, तरी आसतना खुशालकायेन तें मानून घेवन त्या खुर्साचेर वेता. आयच्या जाबाबान आमी म्हणलां, दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. आयज घडये आमी सगळीं दोळडिरी आनी आमी आयज आमच्या देवाक उलो मारूंकूच जाय. जेन्ना ह्यो वस्तू आतां घडपाक लागतात घडये हो दुमाळो जो आसा तो आमकां गरजेचो. हो दुमाळो आसा तो घडये आमकां फावो. कित्याक? आमचें क्रिस्ती जिवीत आयज खंय पावल्लें आसा, आमचो भावार्थ आयज खंय आसा, आयज कितली आमी एकवटान आसा. आनी दुमाळो येता तेन्ना आमी एकठांय येताच हें देवाक खबर आसा. दुमाळो ना, सगळें सारकें आसा तेन्ना आमी जण एकलो आपणाक जाय तें करतात. तेन्ना आमी एकामेकां मदें असले भेदभाव करतात. हांव गिरेस्त, तूं गरीब, हांव बरो न्हेसलां, तूं पिंजलेलें न्हेसलां, हे सगळे भेदभाव जातात. जेन्ना आमचे लागीं सगळें आसा, दुडू आसा, तेन्ना अशें जाता. पूण जेन्ना आमचेर येता कितेंय वायट तेन्ना मागीर आमी बाराबोरी येवपाक लागता. हो वेळ काय आमकां बाराबोरी येवपाचो? हो वेळ काय आमकां सांगाती मागणें करपाचो? हो वेळ काय आमकां एकामेकाक ही घोटाय दिवपाचो? टू स्टँड इन सॉलिडॅरिटी वीथ इच आदर, भाव भयणी न्हू, हाचेर आमी नियाळ करूंक जाय. आनी कोण सांगता म्हणून न्हय, वो हांवें सरमांव सांगलें म्हणून न्हय, पूण जण एकल्याक आमकां ही गरज समजून घेवन बोकरून आयज आमच्या भारतान कितें घडपाक लागलेलें आसा, जें चालू जाल्लें आसा, एक एक वस्त भितर सोदता. सद्याक आमच्या शेजाऱ्याक चलता कर्नाटका. आमचे नॅशनल लिडर्स आसात ते पंजाबाक पासून वचून थंयसरूय घोशणा केल्ली आसा. आमचो सरकार येत जाल्यार पयली वस्त आमी करतले एंटी कन्वर्शन बील. भाव भयणी न्हू, असलें जरी तर चल्लोलें आसा जाल्यार म्हणपाक पडलेंच कर्नाटकाज प्रायड, इंडियाज शेम. आनी असलें चलता तेन्ना आमी तांचे पासत मागूंक गरज. आमी मागूंक गरज ही आमचे खेरीत भाशेन आमचे क्रिस्ती पुर्जे पासत, जांच्या काळजांनी जायती दूख जाल्या, जाल्यार आमी आमचे भितर वचमोग घेवन देवाक उलो मारता आसतना सांगातीं रावून एकवटान रावून, जावं गरीब जावं गिरेस्त, जावं बरीं न्हेसलोलीं जावं पिंजकुरे न्हेसलोलीं, जावं आसलोलीं जावं नासलोलीं, सगळीं आमी देवाच्या मुऱ्यान एक हें मानून घेवन बाराबोर रावून मागण्यांत एक रावून आमी फुडें या. तरीच मिसाची भेट आतां भेटयता आसतना हो जेजू आमकां सगळ्यांक एक करता. ह्या जेवणान आमी वांटो घेवन सगळीं ह्याच एकवटान जिवंक आमकां कृपा मागुया.